नमस्कार माझ्या मोगाळ इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक प्रितीज गोवन डिलायट्स आमच्या यूट्यूब चॅनलार स्वागत आसा। आयज आमी करूया सय घालिनासतना काळुंदराचें हुमण। हांवें हांगा काळुंदरां घेतल्या। ही काळुंदरां हांवें बरे पैकी उजरावन साफ करून बरी उदकान धुवन घेतल्या आनी हांवें अशी हेचे 2 कुडके करून घेतल्या। हे 7 ते 8 पीसीस आसा। हातून हांव सगळ्यान पयलीं 1 चमचो मीठ घालून घेता आनी ते मीठ आमी बरे पैकी हे सगळे नुस्त्याक लावन घेवया आनी ते आमी 15 ते 20 मिनटां खातीर सायडीन दवरया। ताचे उपरांत हांवें हांगा 5 मिडियम सायज टमाट बरे उकडून घेतल्या। हे आमी मिक्सरान घालून घेवया। उपरांत हांवें हांगा एक मोठो कांदो असो लांब उबो चिरून घेतला, तो हातून घालून घेता। उपरांत हातून आमी 7 ते 8 लसुणाच्यो पाकळ्यो घेवया आनी अर्दो इंच आल्याचो कुडको घेतला, ते हातून घालून घेवया। उपरांत हांवें हांगा 6 सुक्यो मिरसांग्यो घेतल्या। तुमकां कितले तिखट जाय ते प्रमाणे तुमी मिरसांग्यो घातल्यार जाता। उपरांत हांवें हांगा 1 चमचो जिरें घातला, तातूंत मागीर हांवें 4 लवंगां घातल्या। 7 ते 8 किंवा तुमकां जाय ते प्रमाणे तुमी मिरयाचे कण घालून घेयात। थोडीशी आमटान घालता। 1 चमचो हळदीचो पिठो घालता। 1 चमचो सुके कोथमिरीचो पिठो घालून घेवया। उपरांत तातून आमी 1 चमचो गरम मसाला किंवा नुस्त्याचो मसालो घालून घेवया। थोडीशी ओली कोथमीर घालून घेवया आनी अर्दो ग्लास किंवा 1 ग्लास उदक घालून ते आमी बरे पैकी वाटून घेवया। हे पळया अशे पैकी वाटून घेतला। उपरांत कायलीन आमी 2 चमच तेल घालून घेवया। तेल बरे पैकी गरम जातकच हांवें हांगा 1 मोठो कांदो असो बारीक चिरून घेतला, तो घालून घेता आनी तो आमी बरे पैकी तळसून घेवया। उपरांत तातून आमी वाटलेलो मसालो घालून घेवया। तातून तुमकां कितले उदक घालपाक जाय ते प्रमाणे तुमी घालून घेयात, कितके दाट कितके पातळ जाय ते प्रमाणे। उपरांत तातून आमी एक एक करून नुस्त्याचे कुडके घालून घेवया आनी ते आमी एकदा बरे सवका धवळून घेवया आनी 5 ते 7 मिनटाक लागून आमी ते बरे शिजपाक दवरया। उपरांत तातून आमी चवी पुरते मीठ घालून घेवया आनी परत एकदा 2 मिनटाक लागून ते आमी शिजोवन घेवया आनी हे पळया अशे पद्दतीन आमचे हे काळुंदराचे हुमण खावपाक तयार आसा। हे खावपाक खूब म्हटल्यार खूब रुचीक लागता। ही रेसिपी तुमी एकदा मुद्दम करून पळयात। जरी तर तुमकां ही रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू लायक, शेअर अँड सबस्क्राईब माय यूट्यूब चॅनल। अशीच एक नवी रेसिपी घेऊन परत मिळूया। टिल देन कुक विथ जॉय अँड शेअर विथ लव। मोग आसूं आनी देव बरें करूं।